Water from Dhumane garbage treatment plant is reportedly mixing with a nearby freshwater stream, raising alarm among locals and environmentalists. The contamination threatens the quality of natural water sources and has prompted calls for immediate action to prevent potential ecological damage. काणकोण म्युनिसिपालिटीचे सगळी गार्बेज हांगा वयर हाडून घालतात डुमण्यार म्हणटा थंय. त्या गार्बेजीचें चिखलाचें उदक हे पळय ह्या न्हंयतल्यान वता आनी हांगा मुखार गटर हांगा पळय सगळें चिखलाचें उदक आनी हांगा मोठ्या प्रमाणांत किडी बुसबुसतात आनी हे पळय हे गटारांतल्यान उदक आतां मुखाल्ल्या न्हंयक मेळटलें. पळय हें घाणीचें उदक सगळें चिकोल जो हाडून उडयला वोलो सुको कितें आसा ताजें चिखलाचें उदक जें आसा हें ह्या गटारांतल्यान आतां हें न्हंयक वतलें आनी न्हंयक गेल्ल्या कारणान लोक आतां बिमार पडपाक शकता. कारण हें उदक न्हंयक मेळ्ळें न्हंयतलें उदक बांयक वता आनी बांयक गेल्यार जर आतां हें सगळें किड्यांचें दुर्गंधीचें उदक लोकांक पिवचें पडटलें आनी मोठ्या प्रमाणान काणकोणकारांक प्रॉब्लम जावंक शकता. चिखलाचें साम्राज्य घाणीचें उदक हांगच्यान कोणूच वचूंक शकना इतली हांगा घाणी पसरल्यात आनी हांगच्यान देशी विदेशी लोक हे वाटच्यान वतात आनी हें उदक बारीक झरींतल्यान पळय सारकें हें नदी वचून मेळटा. हें व्हांवतें उदक नदी मेळिल्ल्या कारणान आतां लोकांच्या बांयक येवन हें किडे पडिल्लें दुशीत उदक लोक पिवन मरपाक शकतात. अश्योच काणकोणकारांक किडनीक प्रॉब्लम आसा आनी हें जर पळयत जाल्यार काणकोणकारांच्यो किडनी गेले शिवाय रावची ना. कोण कितें कितें हाडून उडयलां आनी हें ह्या वाटच्यान पळय रस्तो क्रॉस करून त्या वाटच्यान वचपाचें. कितें जाता एक फावटी कोण समज घाणान उडयली थंयच तुगेलो तो डंपिंग यार्ड कसो तुगेलो थंयच तुगेलो लोक हाडून उडयता. हितून हांव म्हणटा आसतना तुगेली म्युनिसिपालिटीची चूक म्हणची ना पूण एक कॅमेरा समज सेट केलो जाल्यार तुगेलो हो इशू जो आहा तो तुगेलो कमी जातलो. दुसरी गजाल आतां ह्या व्हाळान तुमी पळोवंक शकता तुगेले हाडून लोकांनी तुगेले गार्बेज डंप केल्लो आसा जाल्यार लोकांनी मातशें तरी तुगेलें मनीसपण दवरचें. आयज आमचो तुगेलो किडनीचो जो आहा तुगेले 98 पेशंट्स हांगा आहा. आम डायलिसीस करपाक लागून तुगेले 6 पेशंट तुगेले वेटिंग लिस्टार आहा आनी आयज ही घाण आमची अशी आहा की आमी पिवन तुगेली आयज आमगे परत तुगेली हें जावपाची दिसान दीस तुगेले किडनीचे पेशंट्स वाडत आहा. आतां काही लोकांक गव्हर्मेंट नोकरी आयल्यो किंवा प्रायवेट बोटीर वतलो आनी खंय वतलो जाल्यार तांचें मेडिकल जाता आनी मेडिकल करता तेन्ना तांकां हो दोश मेळटा. म्हळ्यार काणकोणकारांक खंय तरी किडनीक प्रॉब्लम आसा किंवा डायबिटीज पेशंट वाडपाक लागल्यात किंवा बाकीचे पेशंट वाडपाक लागल्यात आनी मागीर ते खंय तरी सिलेक्शन जावपाचें स्टॉप जाता. कारण आरोग्यम धनसंपदा म्हणटात. आरोग्य जर सारकी ना जाल्यार खंय तरी मेडिकल जायना. हाची कारण हें उरूंक शकता. डेफिनेटली उरतलें कित्याक आयज आमचे खंयचेय तुगेलो व्होळ झराव खंय तुगेलो पोल्यूट जालें नासतना उरलें ना. खंय तुगेलो गार्बेज डंप खंय तुगेलो इंडस्ट्रियल वेस्ट खंय तुगेलो कितें कोणी बारीक बारीक हॉटेलान जावं कितें तुगेलो सगळी आहा तुगेलो घाण हितून सोडली आहा. तेजी आज आमी कारण आहा तुगेलो काणकोणकार भोगता. FDA डिपार्टमेंट आसा पळय ते नॉर्थाक खूब कडेन धाडी घाली दिसतात. सावथाक हॉटेलां जावं बाकीचे प्रोजेक्ट जावं बाकीचे असले कडेन येवन तांणी चॅक करपाचें उरता पूण तशें आमकां खंयच दिसना. हाचें कारण कितें? तशें आहा म्हाका दिसता तुमगेलें डायरेक्शन तांकां ऑलरेडी तुगेलें फक्त नॉर्थ गोवाकच येयल्लें आसा. सावथ गोवाक तांकां कोण डायरेक्शन दिलें ना काय कितें खबर ना. पूण आमची परिस्थितीक पळोवपाक गेली जाल्यार खुबशे इशू आहा. हायजीन तुगेले जेवणाचें आसा तुगेले न्हंयचें आसा व्हाळाचें आसा तुगेले खुबशे आहा. म्हणजे त्या हितून समज इशू तेमी बीन ह्या हितून येवची हांव तुमच्या मिडिया थ्रू तुगेले कितें आयज तुमची मिडिया थ्रू सगळ्या एक प्रत्येक घरान तुगे हो न्यूज पळयता. म्हणजे हांव तुमची मिडियम थ्रू एक मागतलो की तुमी येवचें हिंगा विजीट करची. ही आमगे काणकोणची न्हय तर तुगेले आख्खे सावथ गोवा तुमी परिस्थिती पळोवची आनी तेजेर कितें तरी तुमी एक तडी काडची. आयज काणकोणाक मोठ्या प्रमाणात किडनीचो प्रॉब्लम सुरू जाला आनी हो पयलीं बी आशिल्लो. हो जावपाचें कारण कितें म्हूण आमी अशें पासय मारपाक येयल्ले जाल्यार म्युनिसिपालिटीचो गार्बेजचो जो प्लांट आसा तो दुमण्या म्हणटा जो आसा आनी दुमण्याक जो प्लांट आसा थंयच्यान सगळें तें प्लांटाचें उदक चिखलाचें उदक कीड पडिल्लें उदक थंयच्यान व्हाळांतल्यान येता आनी ह्या नदीक येवन मेळटा आनी हे नदीचें उदक जें आसा तें हांगच्यान वता आनी समुद्राक मेळटा शेतांत मेळटा आनी काही लोकांच्या बांयक मेळटा आनी हें दुशीत उदक लोक पिल्ल्यान लोकांचे किडनीक मोठ्या प्रमाणान प्रॉब्लम येता आनी हो प्रॉब्लम खंय तरी स्टॉप करपाक जाय. पूण आमची ऑथॉरिटी आसा ती खंय तरी लक्ष घालनाशिल्ल्या कारणान
अशे प्रॉब्लेम जातात आनी ताका लागून हें उदक व्हरून चॅक करचें अशें लोक डिमांड करतात. कारण आयज तुमी पळयलां की गव्हर्मेंट नोकऱ्यो सगळ्यांक दिवपाक शकनात. काही आमचे भुरगे बोटीर वचपाक सोदतात जाल्यार काही गव्हर्मेंट सर्वंट जावंक सोदतात. पूण जेन्ना मेडिकलाक वता तेन्ना तांकां हे दुयेंसाचो प्रॉब्लेम मेळटा की कोणाच्यो किडनी फेल, कोणाचे शुगर वाडटा जावं बाकीचें. हे खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय. ताका लागून आमी आयज हांगा पळोवपाक आयले जाल्यार जें उदक व्हांवन जें हांगा उदक मेळटा तें सामकें किड्यांचें उदक, दुर्गंधी पसरिल्लें उदक आनी खंय तरी हांगा लगाम लागचो म्हूण आमी आयज हांगा पळोवपाक येयल्ले. ताका लागून आतां लोक डिमांड करतात की कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा तांणी हांगचें उदक व्हरचें, हांगचें उदक व्हरून चॅक करचें आनी हाजो रिजल्ट कितें आसा तो मिडिया मार्फत लोकां मेरेन पावचो. कारण लोकांक बी कळचें की आमी उदक पितात हें विशारी उदक पितात काय बरें पितात तें. इन गोवा खातीर रुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.